भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतली बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन। सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आणि ती पवित्र आत्म्या वरवे गर्भस्थ जाली। नमान मोरये कृपेन बरले सोमी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो। भाग्यवंते मोरये देवाचे माये आम्हा पाप्यांका तेर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन। अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे तेन साव। नमान मोरये कृपेन बरले सोमी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो। भाग्यवंते मोरये देवाचे माये आम्हा पाप्यांका तेर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन। आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमचे मदेन जियेलो। नमान मोरये कृपेन बरले सोमी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो। भाग्यवंते मोरये देवाचे माये आम्हा पाप्यांका तेर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन। भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पासोत विनंती कर क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावसावचे खातीर प्रार्थुया। ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ले वरवी तुझ्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतिल्ले आमी जाणा जाल्याव ताच्या कष्टा आणि कुर्सा वरवी जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावाशे तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी वोत म्हूण आमी मागताव त्यास क्रिस्ता आमच्या सोम्या मारिफात आमेन। महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आणि सदां सर्वता आमेन। महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आणि सदां सर्वता आमेन। महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आणि सदां सर्वता आमेन। देवा केल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गींचे दयेन म्हाका दिला तुझे ताबेन म्हजे मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ आणि सलय आमेन। सरल्या बावरत्यां पासोत मागणे ससनाचो विशेव दी तांकां ये सोम्या आणि निरंतर प्रकाश तांचेर फांकोन दी समाधानान ते विशेव घेवन दीत आमेन। सतमंतान देवाक सर पदवेदरा बापाक सर्गा आणि प्रितोमेच्या रसनाराक आणि जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्या पुताक आमच्या सोम्याक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भी संभावलो अंकुर मोरयेतावन जल्मलो पोंस पिलाताकाल ताणें सोंसले ताका कुर्सार सोडलो तो मेलो आणि ताका निके पिलो तो मेल्ल्या मध्ये देवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो सर्गार सोडलो सर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला थंय तावन जिव्या आणि मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो। सतमंता पवित्र आत्म्याक कॅथोलिक पवित्र सभेक भक्तांचो एकतार पातकांचे बक्षाने कुडीचे जिवंतपण ससनाचे जिवीत आमेन। आमचे बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुझी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं। आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षिताव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळण्यांत पडोंक दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार। नमान मोरये कृपेन बरले सोमी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो। भाग्यवंते मोरये देवाचे माये आम्हा पाप्यांका तेर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन। नमान मोरये कृपेन बरले सोमी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो। भाग्यवंते मोरये देवाचे माये आम्हा पाप्यांका तेर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन। नमान मोरये कृपेन बरले सोमी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो। भाग्यवंते मोरये देवाचे माये आम्हा पाप्यांका तेर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन। महिमा बापाक
आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या जशी आदेन तशें सता आनी सदां सर्वता आमेन. दुखीचे मिस्तेर. पयलो मिस्तेर. स्वामी जेजू मळ्यांत मागतना रगत गमेता. जेजू आतां बायसन आपले सवये प्रमाणे ओलिवेत दोंगराक गेलो. ते सुवातेर पावतच ताणें तांकां सांगलें, तुमी ताळणेक सांपडनाशें मागा. उपरांत एक फातर उडोव्यत तितले पयस तो तांचे तावन वेगळो सरलो आनी दिंब्यांचेर सरपडोवन अशें मागणें करूंक लागलो, बापा, तुजी कुशी जाल्यार ही काल्स म्हजे तावन पयस कर. तरी पूण म्हजी कुशी न्हय, तुजी कुशी. तो व्हड सर्गीतावन एक देवदूत ताका दिश्टीक पडून धैर्य दिवंक लागलो. आतां ताचेर चड संकश्ट आयिल्लें आसता. आनीकी चड लालेवन तो मागतालो आनी ताचो घाम रक्ताच्या थेंब्या परी धरणीर गळूंक सुरू जालो. मागण्याचो उठून तो आपल्या सिसा सरशी पाटी आयलो. ते खंतीन न्हिदोन पडलेले ताणें देखले. तांकां तो म्हणालो, कितें न्हिदोन पडल्यात? उठा आनी तुमी ताळणेक सांपडनाशें मागणें करा. आमच्या बापा सर्गेंच्या तुझे नाव पवित्र जावन तुझे रास आमकां येवन तुजी कुशी सरकार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेस. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेस. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेस. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेस. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेस. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेस. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेस. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेस. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेस. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेस. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आनी सदां सर्वता आमेन. ये मोच्या जेजू आमची पातकां आमकां बोक्षी येम कोंडाच्या उच्यांतले आमकां निवार. सोमे सत्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अधिगर्ज आसल्यांक सरकार वोन पाय. दुसरो मिस्तेर सोम्या जेजू कंब्याक बांदून जेरबंदारी मारतात. पिलात जेजू विशीं म्हणटा, मोर्न फावो जावचें तसलें कितेंच ताणें करूंक ना म्हूण स्पश्ट जाता. देखून हांव ताका शिक्षा लायता आनी सोडतां.
उपरांत पिलातान जेजूक व्हरूंक आनी जरबंदनी मारूंक लायलो. पूण जेजू कातरूंक वरच्या बोकऱ्या बरी प्रतिभटन करिनासतना मौन रावलो, कित्याक ताच्या गाया वरवीं आमकां तो गूण करतलो. बऱ्या वरवीं वायटाचेर जैत व्हरूंक अनिती सोंसिजेय पडटा. जेजून आमच्या सोडवंदारान आमचे पासत अनित सोंसल्या. आमकां सोंसूंक मेळटना आमी जेजू बरी सोंसणीक जावया. पिलात जुदेव मुखेल्यांक खुशी करचे खातीर आनी आपणाचे हुद्दे सांबाळूंक निरापराधी जेजूक मरणाचें फर्माण दिवंक कबूल जालो. तो लोकांक भियेलो, देवाक भियेलो ना. ताका हुद्दो गरज दिसलो, नीत न्ही. पिलात आनी जुदेव मुखेली खंडीत जावन गुन्यांवकार. पूण आयच्या संवसारांत हजारांनी निरापराधी अपराधी जातात. हे वेळी आमी तांची बिरमत पावल्यार पावना बगार तांचे थंय अनैतीक वळख जाल्ल्या क्रिस्ताक न्हीद दिवंक सदन केल्यार मात्र आमी क्रिस्ताचे खरे पटलावदार जाताव. तर आमी सतानितीचे दूत जावया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव. तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिव नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यांक खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यांक खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यांक खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यांक खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यांक खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यांक खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यांक खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यांक खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यांक खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यांक खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदीन तशीच जाता आनी सदां सर्वता आमेन. ये मोच्या जेजू आमची पातकां आमकां बोक्षी, येम कोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार. सोमे सत्म्या
सडकन तुजी काकुळतीची अधिक गरज, आसल्यांक सर्गार वोन पाय. तिसरो मिस्तेर सोम्यान जेजूच्या मस्तकार कंट्याचो मुकोट संसितात. तो व्हड शिपायांनी जेजूक राजांगणा भितर व्हरून ताचे भोंवतणी आपलो पंगड एकठांय केलो. उपरांत एक रक्तांबर वस्तूर ताका न्हेसयलें आनी कांट्याचो एक मुकोट विणून ताचेर घालो. उपरांत ते नामानकर्ण म्हणूंक लागले, नामान तुका सुदेवांच्या राया. आनी नळान ताच्या मस्तकार मारतले, ताचेर तिंपी उडयतले आनी दिंब्यो मोडून ताका नमस्कार करतले. शेकीन ताची केळकुळां करून जाल्या उपरांत तांणी ते रक्तांबर वस्तूर काडले आनी ताच्यांच वस्तूर ताका न्हेसयले आनी ते ताका कुर्सार मारूंक व्हरून गेले. जेजू सर्ग संवसाराचो राय. देव सैबांत तो ससनीक, सर्व पदवेदार, सर्व जाणार. ताच्या पाशांवा वेळार मनीस ताची केळकुळां करतात. पूण जेजू मौन रावता आनी गर्वावरी पडल्या मनशा सैबाक लनविकायेची देख दिता. सैतान ह्या संवसाराचो अधिपती जावंक आपल्या दलाल्या मुखांत्र संवसारांतली पदवी आनी मान अपहरसिता. मनशाकी पोकळ दौलतेक बली कर्ण निमाणे तांकां तो निराशी करता. कित्याक मनशांच्या वैभवांच्यो वाटो तांकां पायतात पंडाक मात्र. पूण जेजू बरी लानवीक कलतें जावन जियेतल्यांक सर्गारासान ताच्या सिंहासनाचेर तो बसयतलो. आमचे बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दे आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव. तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरले सोमी तुजे सांगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरले सोमी तुजे सांगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरले सोमी तुजे सांगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरले सोमी तुजे सांगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरले सोमी तुजे सांगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरले सोमी तुजे सांगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरले सोमी तुजे सांगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरले सोमी तुजे सांगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरले सोमी तुजे सांगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर
खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले, स्वामी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेसो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये, आम्हा पापियां खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या, जशी आदीन तशीच सता आणि सदा सर्वता आमेन. ये मोच्या जेजू आमची पातका आमकां बोक्षी, येम कोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार. सोमे सत्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अधिक गरज, आसल्यांक सरगार वोन पाय. चवथो मिस्तेर, स्वामी जेजू कालवार पर्वत पर्यंत कुरीस वावोन वेता. कुरीस लजेचो आनी अकमानाचो संकेत तरी जेजून कुशेन कुरीस घेतलो आनी तो कालवार दोंगराची वाट समकलो. कुर्साच्या वजनापंदा तो कश्टालो आनी धरणीक शेवटालो, तरी तो कुरीस घेवन धैर्यान फुडें चमकलो. कुर्सा वाटेर सिरेनाच्या सिमावन ताका आदार दिलो आनी जेरुसलेमाच्या स्त्रियांनी ताका बुजयलें. पूण ताणें विंचून काडिल्ले ताचे शीस मात्र ताचे कुर्सा वाटेर ताचे संगी नातल्ले. ते तांचो जीव वांचोवंक पळण दावल्ले. आमच्या जिणयेच्या कुर्सा वाटेर जायते सिरेनाचे शिमाव आनी जेरुसलेमाच्यो स्त्रियो आमकां आदार दितात. ती आमकां जेजूचो निस्वार्थपणी मोग आनी पाटलाव करूंक शिकयतात. पूण आमी उतरांनी मात्र मोग केल्यार पावना. बगार कश्टांतल्या ताच्या भावा भयणींक आमी आदार दिवंक जाय आनी तांचे थंय जेजूचे मुखामळ पळोवंक जाय. केन्ना आमी कश्टांतल्या आमच्या भावा भयणींक आदार दिता, तवळ आमी तांचे थंय जेजूचे मुखामळ देखता. आमी कश्टांतल्या आमच्या भावा भयणींक तांचो जिणये कुरीस वावोवंक सहाय दितल्या तर आमच्या भावा भयणींचो जिणये कुरीस वावोवन जेजू थंय आमचो खरो मोग आमी दाखोवया. आमच्या बापा सर्गेंच्या तुझे नाव पवित्र जावन, तुझे राज आमकां येवन, तुजी कुशी सरगार जाता तशीच संवसारान जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षिता, तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले, सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेस. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले, सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेस. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले, सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेस. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले, सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेस. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले, सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेस. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले, सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेस. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले, सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेस. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले, सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेस. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले, सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेस.
जेस भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेस भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जशी आधी तशीच आता आणि सदां सर्वता आमेन. ये मोच्या जेसू आमची पातका आमकां बोक्षी येम कोंडाच्या उच्यांतले आमकां निवार सोमे सत्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अधिगर्ज आसल्यांक सरकार वोन पाय. पांचसो मिस्तेर स्वामी जेजू कुर्सार उमकळून आपले माये मुखार प्राण करता. कुर्सार उमकळसो जेजू ताच्या मिसावांचो शेवट आनी संपूर्णता परगडता. जिनियंत तशें कुर्सार ताणें आमकां बापाचो मोग परगटलो आनी ताचे शिकोवणेक तो विश्वासी रावलो. कुर्सार तावन ताणें ताच्या दुस्मनाक बक्षिलें आनी उजव्या सोराक सर्ग उगडापो केलो. शेकी कशें जिनियंत तशें मरणांत ताकाच ताणें बापाक समर्पिलो. जेजू आमचे पासत जियेलो आनी मेलो. तो दुबळो सावन कवनेर जल्मलो आनी सोरां बरी ताका कुर्सार किळायलो. कुर्सा मळी जेजून ताच्या आवयक मरयेक आमकां दिल्या. कशें जुआंव धर्मदूतान मरयेक आपल्या घरा घेतली तशें आमी मरयेक आमची आवय म्हूण स्विकार करया आनी तिचे जिनियेतावन देवाचो आनी पेल्याचो मोग करूंक शिकया. मोरी आमच्या कुटुंबाची राणी आनी पवित्र सभेची माता देखून तिचे तावन जेजूचे मुखामळ नियाळूंक आनी माया मोगाची जिणी जियोंक शिकया. अशें तिचे बराबर सर्गींच्या राजाचें सूख भोगच्या बरवशान ह्या यात्रीक संवसारांत फुडें समकोया. दुखेस्ती दुलोब मरये जेजू कुर्सार मरतना तुजी बोगणां कोण वर्णीत. जेजूच्या मरणा वेळी तूं उबी आसले बरी आमच्याय मरणाच्या काळी तूं विनाती कर आनी सर्गींच्या बापाच्या हाती आमचे आत्मे वपसून दिवन प्राण करची कृपा आमकां तूं लाभय. आमचे बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे रास आमकां येवन तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरये कृपेन भरले स्वामी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरये कृपेन भरले स्वामी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरये कृपेन भरले स्वामी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरये कृपेन भरले स्वामी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरये कृपेन भरले स्वामी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरये कृपेन भरले स्वामी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर
विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मोरये कृपेन भरले स्वामी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेसो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापियांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मोरये कृपेन भरले स्वामी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेसो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापियांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मोरये कृपेन भरले स्वामी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेसो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापियांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मोरये कृपेन भरले स्वामी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेसो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापियांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या जशी आदीन तशीच सता आणि सदा सर्वता आमेन. ये मोजा जेजू आमची पातका आमकां बोक्षी येम कोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार सोमे सत्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अदीक गरज आसल्यांक सरगार वोन पाय. नमान राणीये काकुळतीचे माये नमान आमच्या जिवा अमृता आणि बरवशा तुका आमी उलो मारताव. आमी परदेशी येवेची बाळका या दुखाच्या कोणांत आसताव. अस्कार उस्कार सोन आमी तुका रुदान करताव. तर तूं आमचे शेकाये ते तुझे काकुळतीचे दोळे आमचे वयर परती आणि या परदेशा उपरांत तुझे कुशीचे सदैवी फळ जेजू आमकां दाखय. ये दयाळी ये मोगाळी ये दुलोबी अंकवारी मोरये. भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्यांक आमी फोव संचे खातीर सोमिया काकुळतामची कर. सोमिया काकुळतामची कर. क्रिस्ता काकुळतामची कर. क्रिस्ता काकुळतामची कर. सोमिया काकुळतामची कर. सोमिया काकुळतामची कर. क्रिस्ता आयक आमकां. क्रिस्ता आयक आमकां. क्रिस्ता दयेन आयक आमकां. क्रिस्ता दयेन आयक आमकां. सर्गींच्या देवा बापा काकुळतामची कर. देवा पुता संसाराच्या तारोका काकुळतामची कर. देवा पवित्र आत्म्या काकुळतामची कर. शांतिसिमा त्रिंदादी एकाच देवा काकुळतामची कर. भाग्यवंती मोरये आम्हा पासत विनंती कर. भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर. भाग्यवंती अंकवारींचे अंकवारी आम्हा पासत विनंती कर. क्रिस्ताचे माये आम्हा पासत विनंती कर. पवित्र सभेचे माये आम्हा पासत विनंती कर. देव कृपेचे माये आम्हा पासत विनंती कर. बहु नितळी माये आम्हा पासत विनंती कर. खत नातले माये आम्हा पासत विनंती कर. आपुट्ट माये आम्हा पासत विनंती कर. मोगा पात्र माये आम्हा पासत विनंती कर. विचित्र माये आम्हा पासत विनंती कर. सुबोधिनी माये आम्हा पासत विनंती कर. रसनाराचे माये आम्हा पासत विनंती कर. सडवणदाराचे माये आम्हा पासत विनंती कर. भोवशाणी अंकवारी आम्हा पासत विनंती कर. माना पात्र अंकवारी आम्हा पासत विनंती कर. परगटूंक फावो जाल्ले अंकवारी आम्हा पासत विनंती कर. पदवेदार अंकवारी आम्हा पासत विनंती कर. दयाळी अंकवारी आम्हा पासत विनंती कर. विश्वासी अंकवारी आम्हा पासत विनंती कर. नीतीच्या आरशा आम्हा पासत विनंती कर. जाणवायेच्या सिंहासना आम्हा
आम्हा पासत विनंती कर. आमच्या संतोषाच्या कारणा आम्हा पासत विनंती कर. आत्मिक पलंगणा आम्हा पासत विनंती कर. मानफाव जाल्ल्या पलंगणा आम्हा पासत विनंती कर. भक्तीच्या अपरिमित पलंगणा आम्हा पासत विनंती कर. गुप्त गुलोबा आम्हा पासत विनंती कर. दाविदाच्या बुरसा आम्हा पासत विनंती कर. दाडियाच्या बुरसा आम्हा पासत विनंती कर. सुवर्णाच्या मंदिरा आम्हा पासत विनंती कर. सोल्ल्याच्या आर्का आम्हा पासत विनंती कर. सर्गींच्या दारवाट्या आम्हा पासत विनंती कर. पांत्या फराच्या नेकेत्रा आम्हा पासत विनंती कर. पिडेस्तांचे बलायके आम्हा पासत विनंती कर. पातक्यांच्या आश्रया आम्हा पासत विनंती कर. दुखेस्तांचे बुजावणे आम्हा पासत विनंती कर. क्रिस्तावांच्या आदारा आम्हा पासत विनंती कर. बोडव्यांचे राणीये आम्हा पासत विनंती कर. पात्रियार्कांचे राणीये आम्हा पासत विनंती कर. प्रवादींचे राणीये आम्हा पासत विनंती कर. अपोस्तलांचे राणीये आम्हा पासत विनंती कर. मार्तिरांचे राणीये आम्हा पासत विनंती कर. अंकवारींचे राणीये आम्हा पासत विनंती कर. समेत संता भक्तांचे राणीये आम्हा पासत विनंती कर. सैबाच्या खतावीण गरबी संभावले राणीये आम्हा पासत विनंती कर. सर्गी घेतले राणीये आम्हा पासत विनंती कर. बहु पवित्र रोजारीचे राणीये आम्हा पासत विनंती कर. कुटुंबाचे राणीये आम्हा पासत विनंती कर. समाधानाचे राणीये आम्हा पासत विनंती कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतेले. बोगस आमका येसोम्या देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतेले. दयेन आयक आमका येसोम्या देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतेले. काकुळ तामची कर तुझे ससाये काल ये देवाचे भाग्यवंती माये आम्ही येताव आमच्या गरजान आमच्या मागण्याचो बेपार वो करिनाका पण समेस विघ्नांतली आमका सदांच निवार आनंद भरितानी सदेवी अंकवारी भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्यांक आमी फवसावचे खातीर प्रार्थुया. ये देवा तुझ्या एकल्याच पुतान आपले जिणये मरणा आणि जिवंतपणा वरवी ससनाचे बचावेचे इनाम आमकां सोड दवरला. भाग्यवंत अंकवार मरियेचे भोव पवित्र रोजारीचे मिस्तेर आमी नियाळतना तांतू आटा पिल्ल्याचो आमी पाटलाव करिसो आनी तांतू बसयल्ले आमी जोडिशें कर म्हूण आमी तुजे लागीं परताव त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. आतां आमी देवाचे उतार आयकुया. सामार्का प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वार्ता अध्याय 2 वाक्य 20 आणि 3 तावन 20 आणि 8. तो एक साबताचो दीस. जेजू गोवांच्या शेतां मदल्यान वेतलो. ताचे सांगाता वेचे शीस चलता चलता कणश्यो मोडूंक लागले. देखून फारिजेव जेजू लागीं म्हणाले, पळय तुजे शीस साबताच्या दिसा आडवारलेले कित्याक करतात? पूण जेजून तांकां जाप दिली, दाविदान आपणाक आनी आपल्या संगात्यांक भूक लागल्या वेळार गरजेक कितें केलें म्हणलें तुमी केन्नाय वाचल्लें ना काय? अबिया तर श्रेश्ठ याजक जावन आसल्या काळार देवाच्या घरांत भितर सरन याजकांनी शिवाय दुसऱ्या कोणायकी खावंक आडवारलेले समर्पित उंडे ताणें केले आनी आपल्या सांगात्यांकी ताणें दिले ना तुवें? आनी ताणें तांकां सांगलें, सब्बात मनशा खातीर केल्लो, मनशाक सब्बाता खातीर केल्लो न्ही. देखून मनशा पुत सब्बाताचोय धनी. देवाचें उतार हें. जुदेवांक सनवार साबत देवाचो दीस. तो संपूर्ण विशवाचो दीस. देवान रचणे वावरांतावन विशव घेतले परी जुदेव कुळयेन विशव घेतलो. मुस्लिमांक शुक्रार पवित्र दीस. पवित्र पुस्तका प्रकार देवान आदाम येवेक शुक्रारार रचले आनी ते घडयेतावन आदाम येवेन देवाक नमाज केलें. क्रिस्तांवांक हप्त्या मदें हर एक आयतार पवित्र दीस, कित्याक सोमी आयतारा मरणांतावन पुनर्जिवंत जालो. जेजू प्रकार साबत मनशा खातीर केल्लो, मनशाक साबता खातीर रचूंक ना.
साबताचो दनी सोमी देवाचो दीस देवाक समर्पिताना तांतू कांयच चूक ना. देवाचो दीस पवित्रपणी संभ्रमान आचरण करतना आमी देवाक मान दिता. कुडीक सवकासाय, मोतीक समाधान, स्पिरिताक देवा थंय हाजर जावची ओडणी, आत्म्याक देवा थंय एक जावची आशा बागल्ले बरी जाता. देवाच्या दिसा आमी देवाक प्रथम स्थान दिता. तशेंच कुटुंबा संगी सांगाता जियोंक आमी फावो तो वेळ दिता. सांत आंतोनीक नोवेन. सांत आंतोनी आमा पासत विनाती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर सरस्परा ससनाच्या देवा तुवें पादवाच्या भाग्यवंत आंतोनीक कर्या बावडताचो हुशार प्रसंगदार आनी गरजे आकांताच्या आसल्यांचो तीर आसरो करून दिलोय. ताचो पाटलाव करून जेजूचो पाटलाव करूंक आमी शिको आनी सगळ्या आमच्या गरजांनी ताची मजत आमकां मेळो. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक. ये वर्त्या सांत आंतोनी, तुज्या मागण्या वरवीं मोर्न, सूख, अनवारा, देंवसार आनी सरतराची वशाची पिडा पयसरता म्हूण उडास दवर. तुजे मारिफात पिडेस्तांक भलायकी मेळटा. उसांबळ दर्ये थंड जातात, तोंटे उठोवन चलतात, कुर्डे पळेतात, केप्पे आयकतात, मोने उलयतात, भायर पडिल्ल्यो वस्तू मेळटात. ल्हान व्हड तुजे लागीं मागतात आनी मागल्लें सर्व तांकां मेळटा. तुजे वरवीं अपाय ग्राचार नपैन जातात आनी आमच्या सर्व गरजांक तूं पावताय. सर्व पातयणी तुजेर दवरून तुजी कुमोक आमी मागता. इतल्या व्हडा आशेन आमी मागता तें सर्व आमकां जोड दिवन तुजी पदवी संवसाराक दाखय. हे निस्कळपणाच्या दव्या फुला, दुर्बळकायेच्या उंच देखी, कलतेपणाच्या नीज आश्र्या, भाग्यवंतपणाच्या परजळीक नेकेत्रा. हे अनंतभरीत सांत आंतोनी, देवपुताक तुज्या हातांत घेवचो स्वादीक उपकार तुका फावो जालो. तुजे कडेन परातून मागता. तुज्या पदवेदार आदाराकाल म्हाका काणगे. देवान तुका दिल्ल्या साबार देण्या पैकी असर्येचे देणे विशेष मुजेर दया दवर आनी ह्या म्हज्या व्हडा गरजेन म्हाका पाव. सक्कड 11 मोग म्हज्या काळजांतलो पयस कर. म्हज्या पातकाची करी दूख आनी देवाचो आनी पेल्याचो व्हरतो मोग म्हाका सोन दी. आनी अशें ह्या जिणेंत विश्वासान सोम्याची साकरी करन तुजे संगता ससनाच्या ससनाक ताका वाकाणूंक, ताका बगूंक आनी आशिर्वादीत करूंक सरकारासान म्हाका पावय. आमेन. पाप साहेबाच्या इराद्या पासत आतां आमी मागया. आमच्या बापा सर्गेंच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजेर आस आमकां येवं, तुजी खुशी सरकार जाता तशीच संवसारान जावं. आमचो दिसपडचो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षिता. तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आनी सदां सर्वथा. आमेन. या तेरसा वेळी मागोवंक विनवणी केल्ली सर ते सवा आमी आतां मरियेद्वारी जेजूच्या पांया थळा आमी दवरया. सर्वेस्पर देव सर्वांच्या आदाराक येवन दी, सर्वांक सुख शांती समाधान फावो करून दी म्हूण मागया. आमच्या बापा सर्गेंच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजेर आस आमकां येवं, तुजी कुशी सरकार जाता तशीच संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षिता. तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आनी सदां सर्वथा. आमेन. या तेरसाच्या
भक्तीपणान सहभागी जावच्या सर्व कुटुंबा खातीर आमी प्रत्येक तरान मागया. मोरी माय आमच्या कुटुंबाची राणी आपल्या पुता लागीं विनवणी करून दी. सर्वांच्या कुटुंबांत थंयसर सुख संतोष फावो जावं दी म्हूण मागया. आमच्या बापा सर्गेंच्या तुझे नाव पवित्र सावन तुझे राज समका येवन तुझी कुशी सरकार जाता तशीच संवसारान साव. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षिता. तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेस. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच जाता आनी सदां सर्वता आमेन. नमानंक्वार मोरये देव पुताचे माये आज बोडव्यांचे रानये आमचे वोडशे काये आमची माय म्हूण दाखय आमकां मोगान वागय देव बेरांतेन वाडय जेजू सरशीन पावय मागतां तुजी ससाय आमची विघ्नांनी उराय आमच्यो ताळण्यो दावंडाय जैत व्हरूंक दिखटाय पडल्यार बेगी उठय आमच्यो सांखल्यो तुटय कुरपेन परतून नेटय देव मोकाळ जान सजय आनंदे बापाक ताच्या एकल्यास पुता आनी पवित्र आत्म्या ते गातही एकल्याक मोगाळ पुता सोबे आमकां मोरी आशीर्वाद दिव आमकां भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मानांतली बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन.